सगळीं समजा सगळीं बोर आसता म्हणून हांव व्हिडिओ लेट स्टार्ट करता आनी पावसा लागून बेजार येता पावस सोटा स्टॉप जायना मातशें स्टॉप जाता परतून स्टार्ट जाता आनी सगळे आमगे सायडीन सगळे उदक बोला आनी गिरान दिसता घर आमगे एक्चुअली आमगे घर माती आहा आनी उदका लागून मातशें गिरान सुद्दां सगळे सायडीन उदक बनलो आहा दाखयत तुमकां उदक आहा तें देखून उदक बोला आनी थंय मामी कोता कोण ना आनी करपाचो पळय नेबरान येवन हेल्प केलोलें तेका लागलें आज मामी कोतीचें थंय उदक ब्लॉक जायन आहा सगळें पावस मातसो चड जाल्यार पुरो सारको मिटा भायर पडटा सगळ्या उदक आमगे आज लेप आहाय आनी त्या लेपाक मीठ लायला आनी थोडो आतां हल्दी पावडर आनी चिली पावडर लायतली आनी मागीर रवा लायन फ्राय करपा त्यो जेवणाक मागीर टायम आहा न्हू मातशें रावन करतली फ्रुट्स घेताय आमगे थिंग एकलो फ्रुट्स पावलेला अच्छे इकडे घेयाय तुमी बरें दिता गो तू बनना घे मँगो जालो म्हाका एक किलो किलो 150 है 140 दो 10 रुपया कम कर बनाना है तेकडे वेजिटेबलूय हा आणि ये पोमोग्रेनेट मँगोज कितने 2 4 6 है आम फ्रुट्स बी घेयले आनी आम येन जेयली जे तेन्ना शूट करूं मेळो ना म्हाका मागीर जेन हांवें भायर येयलें आनी भायर येयले चोयल्यार पावस चड तेसो आहा आनी सगळ्या उदक जाला आनी मागीर हांव ऑल्ट्रेशन करपा बसलें मागीर कस्टमरान म्हाका ऑल्ट्रेशन दिलोलें करपाक सो हांव तें करूं बसलें बेश्टो टायम वेस्ट कित्याक करपाचो आनी तूं म्हटली हांव ऑल्ट्रेशन करता हांव टेलर काय म्हणून वय हांव टेलर आनी म्हाका मेट्टे टायमा म्हाका स्टिचींग करपा पडटा कित्याक लायट आसना आमी मोटर लायटीचे चलयता ऑल्ट्रेशन करता ते कोण आनी आतां चाये टायम आमचें कितें जाय आतां सो चोयता मामी कितें करता तें हांव किचना येयलें चोयल्यार मामी थिंगा गोड मिक्स करताली हांवें विचारलें मामी तूं कितें कोता चोयता म्हणून लागली आपण गोडा हांव कोता सो तीन 2 भाशेन गोड घेयलोलें उशीचें आनी माडाचें सो ब्लॅक एंड येलो कलर सो ती तेन सोय घायली आनी बरें मिक्स केलें आनी मागीर वेट केलोलें होवालो तें घायलें आनी बरें कालयलें आनी मागीर आमगे होव रेडी होव म्हणजे पोहा हे आयसू तुमकां कोणा लायक जाल्यार तुमी हे खावपा मुगे व्हिडिओ एंड घेता मुगे व्हिडिओ लायक जालो जाल्यार लायक कराय शेअर कराय आनी सबस्क्रायब कराय आनी कोण सबस्क्रायब कोण असो चोयत जाल्यार मातशें सबस्क्रायब कराय टिल देन बाय टेक केअर लव यू मोग आसूं